नेगेटिव्हिटी चड स्प्रेड जाता मिडिया थ्रू. पयलीं एक खंय तरी म्हणटाले की मिडियार खूब बरे बरे प्रोग्राम चालू आसात ते पळोवया आमी. आयज पळयत जाल्यार आमी ओवरऑल काउंट केलो दिसाक जाल्यार 50 ते 60-70 व्हिडिओज अपलोड जाता. आनी भितर व्हायरल जाल्ले व्हिडिओ पळयत जाल्यार एक्सिडंट आसता. तुमी तेच सांगले उदर म्हाका. तेच व्हिडिओज आसता. सो हितूंतल्यान नेगेटिव्हिटी चड स्प्रेड जाता. नेगेटिव्हिटी चड स्प्रेड जाता अशें म्हणच्या परस मरे लोकांचो पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलला. हांव कोणाक ब्लेम करना पूण आतां हांगा आमचो फुड्यान ग्लास आसा, कप आसा, ह्या कपान आमची च्या आसा. आतां च्या अर्दी कप आसा. ते सादें एग्जांपल सगळे जाण दितात. बरोबर. आतां हांवेन जर तुका सांगलें की हो अर्दो ग्लासाची कामी हाड, तूं म्हणटा तो अर्दो ग्लास भरलेलो आसा. बरोबर. हेतून दृश्टिकोन महत्वाचो आसा की आपूण खंयच्या दृश्टिकोनान ती बातमी पळयता किंवा आपल्याक खंयची बातमी पळोवपाक जाय हो व्हडलो दृश्टिकोन आसा. अशें न्हू की फक्त एक्सिडंट आनी क्रायम आनी हेचेच बातम्यो येतात. त्या हेचेर स्पोर्ट्साची बातमी आसता चॅनलाचेर, त्या हेचेर कल्चराची बातमी आसता, त्या हेचेर खंयचो तरी फ्रुटफूल इंटरव्यू आसता. पूण ते कित्याक पळयना? प्रोडक्ट सगळे तुमी घेता हेजेर तुमी घेता तेजेर आसा. दुसरी गजाल म्हळ्यार लोकांक टायम ना आतां. लोकांक झट झट तुका सांगू लोकांक 30 सेकंदाचे रील पळोवपाक टायम ना.